So Goa is developing day by day. As far as Goan railway activities are concerned, so many programs within the short time. Not only this railway station, the other also not coming under the Indian Railway directly, but there also our Honorable Prime Minister, 3 months back when I visited Honorable Prime Minister, I told that this is part of Konkan Railway, a different budget and other things are there. Immediately, the Prime Minister ordered through Railway Minister a project, and that also started, because Konkan Railway is always in loss, so they can't undertake much programs. But especially our Prime Minister took initiative, and that is why developments are going on there. And here also today's, because the local people are concerned, their products should be given priority, and for that purpose, in the most important part of this railway station, a stall which is visible for everybody, and all arrangements are there, and our Goan local products are exhibited there and selling. So we will welcome the Goan people as a whole, our Honorable Minister, our Honorable MP, all others are present there, and this is a golden opportunity for Goa, and I congratulate the Central, our Union Railway Minister as well as Prime Minister for their initiative in this regard. Thank you very much. Jai Hind. डेव्हलप जावपाक लागला आनी वन प्रोडक्ट आनी गोंयचे जे लोकल्सा खातीर जे प्रोत्साहन मेळपाक लागला हेचेर तुमचें कितें म्हणणें? आमच्या अध्यक्षान सांगिल्ले भशेन दिस इज पार्ट ऑफ अ लॉंग टर्म प्लॅन फॉर द प्रोग्रेस एंड डेव्हलपमेंट ऑफ दीस कंट्री. फाटल्या दिसान आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन स्कीम अनाउन्स केला, विश्वकर्मा योजना. थिंक कितें आहा, वॉट इज द मेन एसेंस ऑफ दॅट स्कीम इज टू एनकरेज आर्टिजन्स. नाव दीस स्टॉल्स आर बीइंग ओपन. Most artisans fail because of marketing. Through these stalls, this scheme is going to be taken forward. Artisans have an outlet here. Artisans have an outlet in Savarde. Our Goan artisans will be able to sell their products. So this is part of his long vision for development of the country. Amcha Adhyakshan सांगिल्ले भाशेन corridor for cargo, improvement in speed of local trains, Vande Bharat. When Vande Bharat started, आमी सगळे म्हणटाले गोंय एक मेळ्ळ्या पुरो. आतां गोंय 2 ट्रेन येतात. So we are slowly progressing. India is a big country, may take time, but with the vision our Prime Minister has, I am sure one day we will be better than America, better than Europe. They will be envious of us, and we will be proud of our railway setup. तर हांव सरकाराचे अभिनंदन करता, धन्यवाद दिता. सिटीजनशीप अमेंडमेंट एक्ट हो एक्ट काल पासून इम्प्लिमेंट करपाक सुरू केल्लो आसा. एक नवीन कारण तांकां जें दिशिल्लें की जे लोक आफ्टर लिबरेशन, आफ्टर इंडिपेंडन्स जातकच तेंचेर अन्याय जाल्लो, त्या मनशान धड हांगाली सिटीजनशीपूय नासली आनी भायली नासली, त्यामुळे त्या सगळ्यांक ती मेळिल्ली आसा. आनी तातूंतल्यान खऱ्या अर्थान तांकां सगळे अधिकार जे आसा, वोटींग अधिकार आसत, तांकां ह्या देशाचें नागरिकत्व जें आसा तें तातूंतल्यान मेळटलें, आनी घुसखोरी जी आसा ताका बंदी जातली. आनी बऱ्याचदा आमी पळयतात की बांगलादेश आसात, बाकीचे जे येतात आनी हांगा येवन रावपाचो प्रयत्न करतात, तांचेरूय थोडोसो कंट्रोल उरतलो. आनी ताका लागून हांव खरोखरच आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांकां धन्यवाद दिता, कारण तांच्यानी ऐतिहासीक अशी कामां ह्या देशा भितर केली. म्हणजे आमी जम्मू काश्मीरचो जर पळयलें आसत जाल्यार 370 कलमे काडप आनी थंय इंडिपेंडन्स स्टेटस दिवप, जेणे करून आज आमी फाटल्या 8 दिसां पयलीं ज्या वेळाचेर आमचे पंतप्रधान थंयच्यान उलयताले, नवीन हाचो देशभरांतले वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराचे पायाभरणी करताले, आनी तातूंतल्यान आमच्या गोंयचोय आमी हांगा आशिल्ले ओल्ड गोवा आमचो तो परिसर, थंय मोठो डेव्हलपमेंट, थंय पार्किंग वगैरे, त्या वेळाचेर ते जम्मू काश्मीर आशिल्ले. आनी आमी जे जम्मू काश्मीर पळयलें, आमी जे पयलींचे जम्मू काश्मीर आज जर पळयलें आसत जाल्यार खरोच बदल जाल्लो आसा. कारण हें कित्याक जावपाक शकलें, 370 कलम हे काडले आनी तांकां जो इंडिपेंडंट वेगळो जो एक अधिकार दिल्लो, फातर मारपाक मेळटाले, ते आज बंद जाल्ले आसा. आनी फातर मारपी भुरग्याक 100 रुपया मेळटाले, पण तो आज भुरगो दिसाक 1000 रुपया जोडपाक लागिल्लो आसा. हो बदल आसा. आनी तांच्यांनी खुद्द आपल्या तोंडान सांगिल्लें आसा, भाशणान न्हय.
आनी त्यामुळे हो बदल जो आसा तो देशभर बदल जावपाक लागिल्लो आसा आनी त्या खऱ्या अर्थान ह्या हातूंतल्यान तांच्यांनी एक हें आसा की तांचें एक स्वप्न आसा हो देश विकसीत जावचो, ह्या देशांतल्या लोकांचो विकास जावचो, त्या दृश्टीन ते काम करत आसात आनी त्यामुळे मोदी की गॅरंटी आनी गॅरंटीची गॅरंटी हे खऱ्या अर्थान त्यांनी सिद्ध करून दाखयल्लें आसा. कितें सांगूंक सोदता? आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आज व्हर्च्युअली अहमदाबाद गुजरातच्यान देशभरातल्या 760 जाग्यांचेर व्हर्च्युअली 85,000 करोड रुपयाचे वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर त्याच्या भितर इनॅग्युरेशन आणि फाउंडेशन स्टोन हे घातिल्लें आसा. आनी ताचे बरोबर 1 स्टेशन 1 प्रॉडक्ट, देशातल्या प्रत्येक रेल्वे स्टेशनाचेर एक प्रॉडक्ट, लोकल प्रॉडक्ट, त्या प्रॉडक्टाचे दुकानाचें इनॅग्युरेशन व्हर्च्युअली तांच्यांनी केलें. गोंयचे 2 रेल्वे स्टेशन, वास्को आनी सावर्डे, अशा दोनूय रेल्वे स्टेशनाचेर 2 जी लोकल वोकल फॉर लोकल जशें म्हणटा आमी, गोंयच्या प्रॉडक्टाची 2 दुकानां हांगा सुपूर्द केल्लीं आसा. आनी सामके कमीत कमी हाचेर रेंटाचेर म्हयन्याक 500 किंवा 1000 रुपया रेंट, जेणे करून लोकल प्रॉडक्ट जो आसा तो पॉप्युलर जावचो. आनी वोकल फॉर लोकल हो जो कॉन्सेप्ट माननीय नरेंद्र मोदीजी हांचो आसा, हातूंतल्यान इकॉनॉमी जी आसा ती प्रत्येक स्टेटीची इकॉनॉमी वाडपाक जाय, प्रत्येक शहराची इकॉनॉमी वाडपाक जाय. आनी ताका लागून आज आमी पळयतात, आमी ज्या वेळाचेर स्टॉल पळयले ताच्या भितर आमची गोंयची सोलां आसत, आमचो नाल्ल आसत, नाल्लाचे सुकलेले नाल्ल आसत, काजू बियो आसत, अशें केवळ गोंयचे आमच्या माडाचें गोड आसत, अशें केवळ लोकल प्रॉडक्ट जो आसा तो हांगा सेल करपाक दवरिल्लो आसा, जेणे करून एखादो टुरिस्ट जेन्ना हांगा देंवतलो त्या वेळाचेर त्यांनी ते खरेदी करपाक मेळपाक जाय. आनी अशें लोकेशन दिल्लें आसा की तें विजिबल देंवल्या नंतर ताका ते प्रॉडक्ट दिसूं जाय, अशा पद्दतीचे स्टॉल तांच्यांनी घातिल्ले आसा. तातूंतच ज्या तरेन विकसीत भारत 2047 ही संकल्पना माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्या तकलेन आसा की मोदी की गॅरंटी, ते जी गोष्ट सांगतात ते करून दाखयतात. आनी आज तांच्यांनी ज्या तरेन वेगवेगळे संकल्प सांगले आनी वेगवेगळे तांच्यांनी जे म्हणजे फ्रेट कॉरिडॉर वेगळो केलो, म्हणजे आमी पळयतात गुड्स कॅरियर जे आसात तांची स्पीड फास्ट वचूं जाय आनी पॅसेंजरूय बेगीन पावूं जाय, त्यामुळे ते एक वेगळ्या पद्दतीन तांकां एक वेगळो ट्रॅक हाचे सुद्दां तांच्यांनी आज ह्या देशाक सुपूर्द केल्लें आसा. आनी ताका लागून हांव तांकां धन्यवाद दिता, आमचे रेल्वे मिनिस्टर अश्विन वैष्णवजी तांकांय धन्यवाद दिता. आनी एकंदर जर पळयलें आसत आमी गोंयभर म्हणजे गेल्या 15 दिसांक हांव आतां उलयतालो की 4 वेळार हांव ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर आयलो वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान. गेल्या वेळाचेर 1,177 करोड रुपयाची कामां तांच्यांनी आमकां गोंयांक लागून रेल्वे स्टेशनान दिली. आनी जेणे करून आज आमी रेल्वे स्टेशन जर पळयतात ते रेल्वे स्टेशन हळूहळू विमानतळ जशें आमी स्टेशनां पळयतात एअरपोर्ट तशा पद्दतीन जावपाक जाय. आनी त्या दृश्टीन तांचो प्रयत्न आसा. आनी आफ्टर 2024 इलेक्शन नंतर कोणाकूच सांगचें पडचें ना की म्हज्या मतदारसंघात खासदार बऱ्याचदा बदल तेन्ना सांगताले, आमचे पंतप्रधान ते सांगताले बजेटा पयलीं खासदार म्हणटाले की म्हजी रेल्वे मडगांव रेल्वे जर आसा ती मातशी वास्को पर्यंत येवची, अशा पद्दतीचो डिमांड आसतालो. म्हज्या रेल्वे स्टेशनाक मातशें पत्रे घालूं जाय, म्हणजे बारीक बारीक कामां आज ती उरूना. आज कोणें मागच्या पयलीं सगळें मेळटा आनी ते करता आसतना देशांतल्या सगळे कडेन म्हणजे नॉर्थ इस्टाक 2014 पयलीं नॉर्थ इस्टाचे कॅपिटल सिटीन रेल्वे पावूं नाशिल्ली, पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या देशांतल्या प्रत्येक कानाकोपऱ्या भितर रेल्वे पाविल्ली आसा. आनी तातूंतच एडिशनल जें आसा तें वंदे भारत ट्रेनी हे सगळ्या 100 क्रॉस जाले. आनी त्यामुळे एक बरी फॅसिलिटी दिवपी वंदे भारत सारकेली ट्रेन सुद्दां कारण देशभरातल्या 250 डिस्ट्रिक्टा भितर तांच्यांनी पाविल्ली आसा. ही एक बरें गोश्ट आसा, जेणे करून लोकल टुरिजमूय सगळे कडेन वाडटलो. हांव तांकां शुभेच्छा दितां आनी गोंयांक लागून तांच्यांनी खास हें दिल्या मुळे तांकां हांव धन्यवाद दिता. थँक्यू सर. काल खरेंच आमचे सरकाराचे तशेंच सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी यांचे खरंच अभिनंदन करता. कित्याक आयज तुमी पळयता फाटल्या दिसांनी 8 दीस पयलीं हांगाच प्रोग्राम जाल्लो जे आमचे 2 स्टेशनां आमकां मेळिल्ली, ती वास्को आनी आमचे कुडचडे स्टेशनाची. आनी आयज परत हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. कित्याक सगळे कडेन आख्ख्या देशान कितलेच कडेन न्यू फाउंडेशन स्टोन घातले आसा, अपग्रेडेशनाक लागून स्टोन लेईंग केलेलें आसा आनी आख्खे देशभर हो प्रोग्राम चालू आसा. आनी मुद्दाम ह्या प्रोग्रामाक आमचे प्रायम मिनिस्टरान आमकां एड्रेस केलो. सगळ्या लोकांक आयज कितलेशे जे आर्टिस्टान आसा तेंचे फेलिसिटेशन हांगा जाल्लेलें आसा. आनी आयज पळयता जो 85,000 करोड जो बजेटाच्या भितर हो आयज एप्रुवल मेळिल्लो आसा आनी आयज हांव देशाक लागून लोकांक लागून आयज जे बेनिफीट मेळिल्ले आसा. त्याच प्रमाणे जे लोकल प्रॉडक्ट्स आसा तेज्या लागून एक सेपरेट आउटलेट हेचो विचार केन्नाच कोणें हाडूंक ना.
तो फर्स्ट टायम हो विचार येवपाक लागलो आसा आनी हेजे कोणाक बेनिफीट आमच्या लोकल्सांक तेंचे खंय तरी प्रॉडक्ट विकपाक तांकां चान्स मेळटलो, एम्प्लॉयमेंट मेळटलें. सो असो विचार हाडपी म्हाका दिसता फक्त आमचो हे शक्य जावंक शकता आमचो देशाचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीच्या लिडरशिपाच्या अंडर. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा जे हिसपान आयज आख्खे देशान जे डेव्हलपमेंट चल्लां गेली 10 वर्सां भितर जी रेल्वे स्टेशनां आयज आमी पळयता ती पयलींची उरलेली ना. जी आमी पयलीं जी रेल्वेन ट्रॅव्हल करताले आयज टोटली चेंज जालेले आसा. वंदे ट्रेन जी आयज आमकां गोंयांत मेळिल्ली आसा तेजे भितर वचप म्हणल्यार एकदम सुंदर असो एक्सपिरियन्स दिसता की इट इज अ लग्जरियस एक्सपिरियन्स. सो अशी एक काया पालट आयज आमच्या प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजीन केल्लेली आसा. तसोच आमचो रेल्वे मिनिस्टर तेंचे आख्खे सगळे जाण आयज आमच्या मदीं एकदम आमचो गव्हर्नर आसलेलो, आमचो पार्टीचो अध्यक्ष तसोच MP राज्यसभाचो जो हर टायम आमचो आवाज गोंयकारांचो आवाज आयज पार्लिमेंटान काडपाक लागलेलो आसा बाकीचे सगळे विशयाच्या बाबतीत. सो तेजे लागून हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आनी खरेंच मनान काळजांसून आमच्या देशाच्या प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी एक सुंदरशी हे वास्कोचे आमचे एक ओल्ड रेल्वे स्टेशन हेजी काया पलट केल्लेली असल्या कारणान तांकां आमी मना काळजांसून धन्यवाद दिता. आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन अराउंड 85,000 कोटीचे प्रोजेक्ट प्लस 10 वंदे भारत ट्रेन आनी 1 स्टेशन 1 प्रॉडक्ट हे 3 हाजे लोकार्पण केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता की लास्ट टायम हांगा आशिल्लें म्हाका दिसता गेले आतां 15-20 दिसां भितर एक 2-3 आमी स्टेशनार आनी वेगळे वेगळे प्रकल्प आमी स्टार्ट करता. फाटल्या दिसांनी आमचे रेल्वे स्टेशन जे आसा ते इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन तांणी डिक्लेअर केलें आनी फुडल्या येता ते 1.5 ते 2 वर्सां भितर हांगा आमकां एक नवें रेल्वे स्टेशन म्हणजे इंटरनॅशनल स्टँडर्डाचें मेळटलें. आज तांणी 85,000 कोटीचे प्रोजेक्ट्स तांणी अनवील केले, डेडिकेट केले नॅशना खातीर. आनी एक रेल्वे भितर एक क्रांती अशी घडोवन आज सगळे कडेन येता. म्हाका खूब उमेद दिसता की आज हे सगळें करता आसतना बारीक बारीक लोक जे पसून आसा गोंयकार तांचे पसून विचार करून आज आमच्या प्रायम मिनिस्टरान म्हाका दिसता तांकांय बी 1 स्टेशन 1 प्रॉडक्ट हो जो कॉन्सेप्ट स्टार्ट केला. म्हणजे खंयच्याय एका आमच्या एका भयणीक नाल्यार भावाक जो आपले लोकल प्रॉडक्ट करता ते सोला जावं नाल्यार गोड जावं नाल्यार खोबरें जावं नाल्यार तेल जावं नाल्यार काजू बियो जावं कितेंय जावं कुणबी साडी जावं कितें ताका ह्या रेल्वे स्टेशनार विकपाक मेळटलें. 1,000 रुपया पगार म्हणजे म्हयन्याक 2,000 रुपयाचे ताका विकपाक मेळटलें. आनी हें करता आसतना म्हाका विकसीत भारताचें स्वप्न जें आसा तें प्रायम मिनिस्टराचें तें स्वप्न हें करपाचें चालू आसा. हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच म्हाका दिसता फुडल्या काळांत जें तांचें स्वप्न आसा तें विकसीत भारत 2050 तें 100% पूर्ण जातलें हाचे बद्दल दुबाव ना.